आनी गांवांत कुडतोरीचो. तुका कितलीं वर्सां जाली हो खेळ करूंक लागले? म्हाका हो खेळ करपाक लागल्या 4 वर्सांनी. हो जमनी वयलो खेळ करूंक तुका बरें दिसता? एकदम बरें दिसता. कारण कितें ताचें? तें आमच्या रक्तांतच आसा. आनी फुडें तुवें कितें तियात्र बी कितें काडूंक सोदता? टायम आसा, सांगूंक जायना. फुडें पळयत फुडें ना पळयत. देवाच्या हातान भलायकी आसूंक जाय बरी. अजून पासून तुजे कितले शो जाल्ले आसा ते? आतां म्हगेले म्हळ्यार 12 कोडे जाले. 3 प्ले. 2 कोडे उरले. 2 कोडे उरले. हाचे फुडें जमनी वयले खेळ तूं तशेंच चालू दवरतलो? देवान भलायकी दिल्यार दवरतलो. तूं आमच्या गोंयच्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता ह्या जमनी वयल्या खेळा उद्देशी? ही आमची परंपरा सांबाळूंक जाय. आतां नव्या भुरग्यांनी पावल मारून ते खेळ बरोबर शिकोवंक जाय आनी ताणें ट्राय करून ते दाखोवपाक जाय लोकांक. देव बरें कर. शेनरी म्हाका मॅडम पासून येवंक ना. कितें जालां काय? आपलें शिकोवप पुराय करून घरा गेला काय? ना, म्हाका मेळनासतना तें अशें केन्नाच वेचना. हांव नको हें म्हजें गाडीच ताका कित्याक आशेता तें. हातूंत कसलो ना कसलो गूट विकलेलो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. देवाक जाय जाल्यार सगळें कोणीच जातलें, पूण म्हाका ताचो खूब उगडास लायला. कितले दीस जाले तूं म्हजे खोबरेक पासून येवंक ना. तूं तुवें ती दाखले न्ही बाय. येवंक जाय मॅडम. हांव तुका कितें सांगूंक सोदता. तूं रागार जावची ना. सांग बाय. कितें बाय? हांव तर आनीक पावट बाय. बाय, इतली वर्सां येवकार आयकूंक हांव वाचतालें आनी शेगी हांवें येवकार आयकलें. हांव तुका चिंतून हांव कितलो गरीब आनी तूं कितलो इंग्रेज. हांव गरीब तूं म्हाका सोडून वयता. तूं गरीब कितें म्हणून हांवें तुजो मोग करूंक ना. पूण तुजे बरे गूण पळोवन हांवें तुजो मोग केला. आनी तूं जाणाय हांवें आमच्या मोगाची खबर म्हज्या मामीक आनी डॅडीक सांगलें आनी ती खूब खुशाल. पूण पयलीं आमी आमचें शिकप पुराय करूंक जाय. उपरांत एक डॉक्टर जावन एक हॉस्पिटल बांदूंक जाय. मागीर ताच्या राखी हांवें तुका जाय तें पावूंक पळयना. तूं त्या आश्रमांत तुका वळखीचो कोण आसा? ना, पूण तूं एक आंटी आसा. तिका पळयलें म्हूण तूं म्हज्या जिवाक खूब बरें दिसता. तुजे वेंगेन बसून तुजें कांय उलोवंक दिसता. आनी तूं जाणाय फाल्यां हांव परत येतलें. तेन्ना हांव तिका सांगतलें हें फुडें हांव तिका आंटी म्हणचें ना पूण ग्रॅनी म्हणटलें. पूण तिणें होय म्हटलें जाल्यार हांव खूब खुशाल जातलें. चल, आतां वेळ जालो. आमी फाल्यां मेळची. बरें कर शेनरी. बाय बाय. Sopra, sopreta, llegué tu cadera, y vai mostrar la vontade. म्हाका गुन्या बोगस माय हांव चुकलो. माय म्हाका गुन्या बोगस हांव चुकली. माय माय म्हज्या मतीन वायट ना येवन हांवें अशें केलें. माय हे फुडें ते म्हज्या घरांत तुका केन्नाच दूख दिसना. पूण सुखाच्या पायण्यात बाबा आनी बाय देवान तुमकां बसो. म्हजें बुदा तुका म्हजो उगडास येनासलो. इतली वर्सां एकसुरीत येताली. केन्ना म्हजो मूद म्हाका व्हरोन घेतलो तें फुडें. आतां सारी न्ही खुशाल. हे फुडें ह्या घरांतलो तुका कोणूच भायर घालचो ना. हे म्हज्या घरकान्नीक लागून हांवें म्हज्या मायक मारून घरांतली भायर घालून व्हड चूक केली. देखून तुमकां सगळ्यांक उतारखानीक सुनाक सांगता. मायक पाय केन्नाच चुकय नाकात आनी ताचे सुनाक मागोन घेयनाकात. हांगासर हाजीर आसलेल्या सगळ्या पुताक आनी सुनाक सांगता तुमच्या मायक
घेयात, तांच्या सांगाताक रावात, तांकां खुशाल दवरात. जाणटी मनशां घरांत आसप म्हटल्यार एक व्हड बात. पूण आतांची भुरगीं आपल्याच्या मायक पायक मारून आश्रमांत घालतात. दुडू धाडले म्हणूनच जायनात. आपल्याच्या भुरग्याच्या सुखाक ती आशेतात. भुरग्याच्या भुरग्याक ती पळोवंक आशेतात. घडटा जाल्यार तांच्या सांगाताक रावात. सगळीं मोगान भोवात. सगळीं एकठांय रावन खुशालकायेन आनी मोगान तांकां वेळ दियात. म्हजे तुवें पयलें म्हणटच म्हजो जीव खुशेंत वचलो. आयज म्हजे दुवें जप्त जावन आमचे आनी आमच्या गोरब्याचें नांव राखलें. म्हजे धूव सदांच सांगताली डॉक्टर जालें म्हणटच एक हॉस्पिटल बांदूंक जाय म्हणून. बाय बाय तुका पळोवन हांव खूब खुशाल. मामी आनी डॅडी तुमी म्हाका म्हणटाली न्ही हांव डॉक्टर जालें म्हणटच तुमी म्हाका एक हॉस्पिटल बांदून दितली न्ही जाल्यार तुमी म्हाका बांदून दितली न्हय. होय बाय, आतां आमी तेंच उलयताली. जाल्यार हॉस्पिटलाक नांव कितें घालूंक तुमकां दिसता? तुज्या मोतीन येता तें नांव तूं दवर बाय. सेलिना मेमोरियल हॉस्पिटल हें नांव कशें आसा? बाय तें नांव म्हज्या मायचें म्हणजे तुजे ग्रॅनीचें बाय. होय हांव जाणा तुमीकूय तिका मारून घरांतली भायर घातलेली जाल्यार हें चड. होय बाय, म्हजे मोतीन मायक चिंतना येवन हांवें म्हजें मायक मारून घरांतली भायर घातली. सुसाईड दिता खाजार जाणो आ दीस रात काम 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 मरे घरांत बोर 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 किती बोरी आधी तुम्ही मोठवली किती बोल गामून चेरीस बोलतोय हा पाड पळोले हा पुत्र मरे काजार जाणा होंडा पडो इतू बरे चेडो अरे हा मोठा इतू बरे चेडो मुको काजार कित्याक जालो गामून हा पाड पळो डिटेक्टिव पीस पळो पीस तोकर आणि पाय हा तो तेज्या तोकर ओडलो हा दुकरां दूध मेळटा रे. तुका तू ती डायरेक्ट कोण सांगेल तुका दुकरां म्हणाला बैलां दोरी दी मरे. आणि काय आहे सांबार पाचो अजून झालो ना चालव ना का म्हणतो